मी आतां अर्द्या वर जालो बशीक रावल्या, अजून बशीचो पत्तो ना. आतां आमी कितें कशें कितें करपाचें? आतां सकाळी कितलो वगत जालो बस? अर्द्या वर जालें. बसी लोक सगळे बसीकूच रावल्या? सगळे लोक बशीकूच रावल्या. बस ना, म्हाका दिसता क्रिसमसाक लागून, नातालाक. हय, आतां नाताल आसून. वेगवेगळ्या मार्गांचेर धांवपी खाजगी प्रवासी बस गाडयो सोमारा बंद आशिल्ल्यो. प्रवासी बस गाडयो बंद आशिल्ल्यान शेंकड्यांनी प्रवासी अडकून पडले. दिवचलच्या बस स्टँडाचेर तर दनपारां मेरेन प्रवासी अडकून पडिल्ल्याचें चित्र दिसून येतालें. मेळिल्ले खबरे प्रमाण सोमारा बहुतेक खाजगी प्रवासी बस गाडयो बंद आशिल्ल्यो. नातलांचे सुटये निमतान कांय प्रवासी बस गाडयो बंद आशिल्ल्याचें कळटा, जाल्यार लग्नाची भाडी मारपाक लागून कांय प्रवासी बसवाल्यांनी नियोजीत मार्गा वयली बस सेवा बंद दवरिल्ले अशें कळटा. कदंबा येरादारी महामंडळाच्यो बसी मात चालू आशिल्ल्यो. बऱ्याच वेळा उपरांत म्हळ्यार सादारण अर्द्या वरा उपरांत एक एक बस बस स्टँडाचेर येताली. मात गर्दी आशिल्ल्यान प्रवाशांक बसींनी जागा मेळनासली नाशिल्ली. बसी नाशिल्ल्यान कांय प्रवाशांनी भाड्याची मोटरसायकल किंवा रिक्षा करून वचप पसंत केलें. नियोजीत मार्गा वयली येरादारी बंद दवरिल्ल्यान अडकून पडिल्ल्या प्रवाशांनी तिडक उक्तायली. ह्या बसवाल्या आड कारवाय करची अशी मागणी तांच्यांनी केल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.